आयज बीएससी मिटींग जाली आनी जो डिमांड आसलो म्हणल्यार तुमी पयला आसतलो एवरी एसेंब्ली सेशन आतां बारीक करता म्हणल्यार 2 दिसाचे 3 दिसाचे एसेंब्ली सेशन करता आनी हेजो जो डिमांड आमी घातलेलो की सेशनां वाडपाक जाय आसली आनी जो प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन डे जो आसा तो खूब गरजेचो आसता आनी एवरी टायम तो कट ऑफ करून उडयता म्हणल्यार हे फावट सेम जाला कट ऑफ केला आनी जो रायट आमकां म्हणल्यार बींग अ ऑपोजिशन आमकां चड टायम मेळपाक जाय चड आवाज करपाक मेळपाक जाय लोकांची अपेक्षा आसा लोकांची अपेक्षा कितें आसा की ऑपोजिशन खंय ना खंय आवाज करतले गांवांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट करतले पूण ह्या 2 दिसांनी आमकां ते करप 2-3 दिसांनी आमकां करपाक मेळना आनी त्यात आमी बीएससी मिटिंगाक मांडले आनी दुसरो म्हणजे तो टायम म्हणल्यार जेन्ना गव्हर्नर स्पीचाचो हें आसा एलोबरेट करपाचें आसा तेन्ना डिस्कशन आसता तेन्ना आमकां टायम बींग अ पार्टी लिडर आमकां टायम एटलिस्ट हाफ एन आवर तरी दिवचो ही मागणी केल्या पण ते म्हणटा की ते तुमकां तो टायम मेळपाचो ना तुमकां 2 वरां मेळटली ओवरऑल ऑपोजिशनाक उलोवपाक म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले गोंयभरांतले इश्यूज इन्क्लुडींग ऑपोजिशन लिडर आसा तांकां पासून धरून 2 वरां भितर ते म्हणटा एलोबरेट करा 2 वरां भितर तुमचे कितें इश्यूज आसा ते मांडा सो आयज हो बीजेपी सरकार इतलो भियाल्लो आसा की तांकां खंय ना खंय आपूण कितें चुक्यो केल्या त्यो खंय ना खंय दाखोवपाक सुद्दां आनी कोण उलयतलो ना तांकां बंद करपाचो हो षडयंत्र म्हाका दिसता हो बीजेपी सरकार करता आनी ताकाच लागून हेंच्यांनी जी सेशन आसा ते फक्त 3 दिसांचे दवरिल्लें आसा. आतां तुमी डिमांड केला तो एक्सेप्ट 48 आवर्स कित्याक पळय 48 आवर्स हो डिमांड न्हू हो जो रूल प्रमाणे 48 आवर्सा पयलू आमकां जे बिलां जी आसा जावं कितें तुमी हाडटा नाल्यार ते 48 आवर्सा पयलू आमकां येवपाक जाय मात हें जायना कित्याक एवरी टायम एसेंब्लीन आमी पळयता की खूब फावटी अशेच इश्यू जाता की 24 वरां पयलू केन्ना केन्ना ते लास्ट मुमेंटाक पासून हाडून तेगयता सो असो जो इश्यू आसा हो आमी इश्यू मांडला की 48 आवर्स पयलू आमकां सगळे जी खंयचीय बिलां हाडटा एमेंडमेंट्स हाडटा जाल्यार ते तुमी पयलू आमकां दाखोवपाक जाय आनी तेजेर आमी स्टडी करून ते उलोवपाक शकतले पण ते समज टायमार हाडिना जाल्यार आमी तेजेर सारके स्टडी एलोबरेट करूंक शकना आनी ते आमी मांडपाक शकना. कितें विशय आसलो तुमचो हायलायट करपाचो तुमचो टायम शॉर्ट पळय मेन म्हटल्यार जो विशय सद्याक गोंयांत चल्ला तो म्हणजे लँड इश्यू आनी जाग्या बाबतींत तरी म्हाका दिसता गोंयभरांत जो आयज भायल्यान दिल्लीकार जे येयल्ले आसा आनी कशें आक्रमण जो गोंयचेर केल्लो आसा जाग्याची रेट खंय पावल्ली आसा हो खूब व्हडलो विशय आसा. दुसरो जो विशय आसा तो अनएम्प्लॉयमेंट आसा अनएम्प्लॉयमेंट तुमी पळयता आसतलो ते वाडत चल्लेले आसा आयज बेकारी गांवां लोकांक भुरगे जे आसा तरणाटे कामां सोदता तुमी पळयता आसतलो गव्हर्मेंट जॉबाक पासून एप्लिकेशन 15-15 20-20 हजार एप्लिकेशन येता तुमी नॉर्मल कॉन्ट्रॅक्ट जॉबाक पासून 15,000 एप्लिकेशन येता म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता जाल्यार बेकारी कितली आसा ती. सो अशे जे आसा असले कितलेशे इश्यूज आसा हेच न्हू आनी खुबशे इश्यूज आसा हे हायलायट करपाक आमी एसेंब्लीन आसा. तसोच आतां तुमी पळयता आसतलो म्हादयचो इश्यू आसा हो येदो व्हडलो इश्यू आसा तो इश्यू आयकोन पासून आयज सीएमान वयता आसतना तेच आपूण डिस्कशन कितें करूं बजेटाचें डिस्कशन कर्नाटकाचें आपूण कित्याक करूं अशें प्रमाण दिता इट इज कंप्लिटली रॉंग कित्याक आयज खंय ना खंय कर्नाटका सिरियस दिसता मात गोंयचो सरकार हेजेर सिरियस दिसना आनी हेच इश्यूज आनी हेज्या पयलू जेन्ना आमी म्हादयचो इश्यू घातलो म्हाका एसेंब्लींतल्यान भायर बसून घातलो इतलें हें जालां आनी आयज कळोन येता की सरकार हो सिरियस ना म्हणून. विदेश युनायटेड ऑपोजिशन आसतली ह्या टायमार पळय युनायटेड ऑपोजिशन तुमकां दिसोन येयल्लें आसा कितें आसा आनी कितें ना तें दोन दीस पयलीं म्हणल्यार काल पयर कशें एलायन्स जी जोडतोड जाल्लो आनी जोडतोड आयज कसो तुटला हो तुमी सगळ्यांनी पळयल्लो आसा आनी जे आमी सांगताले जेन्ना लोकसभा इलेक्शना पयलू पासून आमचेर खूब प्रेशरायज करपाचो प्रयत्न केल्लो तेजे नंतर आमी सांगताले तरी पूण आमी स्ट्रॉंग रावले आमी आमच्या स्टँडान रावले आनी आयज तुमी पळयता आसतलो जो काँग्रेस आनी आप जो एलायन्स आसलो हो तुटलेलो आसा तेंची जी लग्न जाल्लें तें तुटलेलें आसा डिवोर्स जाल्लो आसा आनी ते फुडें कितें जातलें तें तुमकां खबर लोकांक खबर आनी तेंच्या लिडरांक खबर मात हे आयज खंय ना खंय गोंयकारांक यूज करता गोंयकारांचे वोट यूज करता आनी आपणाक जाय तें करता आनी हो जो षडयंत्र आसा तो कोण येयला आरजी वील बी नॉट वीथ आरजी इज नॉट वीथ देम आनी हें पयलूय आमी सांगलेलें आसा आमी जो आसा आमचो स्टँड क्लियर आसा आमी गोंयची अस्मिताय आनी गोंय राखपाची आयडेंटिटी जी आसा ती राखपाची आमी काम करता आनी तें धोरण घेवन फुडें वयता हांवें परत हांव सांगता की
जो लँड प्रोटेक्शन बील आसा ह्या बिलाक आयज कायद्याक लागून एकूय खंयचोय पक्ष जो आसा तो पक्ष सपोर्ट करपाक रेडी ना. तुमी पळयता आसतले पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जे आमी घातलेले ह्या बिलाक लागून कोण सपोर्ट करूंक ना. बट वयता आनी रस्त्या सायडीक आनी खंय वयता भाशणां दिता, भाशणांनी सांगता गोंयकार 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 आनी गोंयकारांक राखपाक जाय, गोंयकारांक फुडें व्हरपाक जाय. बट गोंयकारांक कायदे करपाक जाय म्हणून हे कोण सांगिना आनी कसले कायदे करपाचे हेय सांगिना. असेंब्लीत तुमी आसपा ना युनायटेड एसेंब्लीन पळय हांवें एसेंब्ली जावं एसेंब्लीच्या भायर आमी जो आमचो स्टँड आसा क्लियर आसा. आमचो स्टँड एकूच आसा की गोंयकारांचे विशय जे आसा जे गोंयकारांक लागता आनी खोलायेन लागता ते विशय आमी एसेंब्लीनूय पावयतले, एसेंब्लीच्या भायरूय उलयतले. ओके. आनी एक गजाल म्हटल्यार आयज आपाचे प्रेजिडेंटान एक स्टेटमेंट केल्लो तो म्हटल्यार जे तुमचे मनोज परब आहा ते खंय उर्राकाचो सिजन येता तेन्नाच तशें दिश्टी पडटा. कितें कितें पळय कशें आसा उर्राकाचो सिजन हो गोंयान सिजनल आसा हो येतात आनी उर्राक जो आसा हो फेमस आसा आनी आमच्याय दोंगराचेर उर्राक काडटा, फेणीय काडटा आनी अशें जे स्टेटमेंट म्हणजे तेका म्हाका दिसता उर्राक लागला फेणी तो म्हाका दिसता भायलो सोरो येवन मारता आसतलो इम्पोर्टेड कित्याक तो गाडयो इम्पोर्टेड आसता, गोंयच्यो गाडयो आसना, इम्पोर्टेड गाडयो घेता. सो तो जो सोरो आसा तो इम्पोर्टेड घेता आसतलो. आमकां आमचो सोरो व्हडलो दिसता. पूण हांव एक सांगपाक सोदतां की जी स्टेटमेंटां करता बिंग अ पार्टी प्रेजिडेंट जी स्टेटमेंट करता चिंतून करपाची गरज आसता. कित्याक आयज तुमचो जो जोड तोड जाल्लो ही भाशणां तुमी सांगताले आमी सगळे एलायन्स करपाक जाय, आमी एकटे येवपाक जाय, आमी घट जावपाक जाय. आयज कितें जालां लज जाल्या मरे, लज जालना सुशेगाद बस मरे. वयल्यान तूं उलटा मीन्स चोराच्या उलटा बोबा म्हणटा पळय तसल्यो खबरी जाल्या मरे. ह्यो आयज तेंची जंय हें जाल्यार डुबती न्हंया म्हणूंक शकता तुमी आनी डुबती न्हंयान तुमी आमकां भितर आमचे स्टेटमेंटां करता. सो पयलू तुमचें कितें आसा तें तुमी साल्वार करात. तुमकां थंय तुमी तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी साल्वार करात. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें आनी तुजी स्वताची तूं आपूण सद्याक बसपाक सोदता पळय ती साल्वार कर. मागीर तूं दुसरें उलय. तूं आपणाचेच साल्वार करूंक शकना आनी तूं दुसऱ्यांक सांगता. म्हणल्यार अशी गत जी आसा सद्याक चल्ल्या की एकामेकाचेर घालपाचें. तुमी स्टँड जो आसा तो तुमचो सारको स्टँड क्लियर ना. आयज तुमकां लज जाल्या, काँग्रेसीन तुमकां लज केली आनी लज करून पासून भायर येवन आमचे स्टेटमेंट करता. अरे हो कसलो हें तुमी आतां व्हडले व्हडले उलयताले मरे आमी सगळे एलायन्स येवपाक जाय, एकटे येवपाक जाय, एकटे आयज कित्याक तुटले तेन्ना खबर नासलें. जेन्ना 2024 इलेक्शन जालें लोकसभा इलेक्शन तुमचो गठबंधन केलो तुमी आनी इंडिया एलायन्सा अंडर तुमी इलेक्शन झगडले तेन्ना तुमकां खबर नासलें 11 आमदार 11 आमदारांतले 8 आमदार काँग्रेसींतले बीजेपीन गेले म्हणून. तेच्या पयलू बीजेपीन कितले काँग्रेसीचे आमदार गेले 10 आमदार गेल्ले ते खबर नासले काय. तुमकां आमकां हिस्ट्री सांगची पडटली. हांव हिस्ट्री टिचर जाता आनी आमी सगळे हिस्ट्री टिचर जावचे पडले. म्हणल्यार ही आयज कसली नाटकां चल्ल्या, आयज फोटिंगपणां चल्ल्या ही कळटा. लोकांक तुमी पिशान काडपाक सोदता उर्राक आनी फेणी आनी कितें सांगून आनी तुमी मनमानी करता. आयज ह्यात हो जो अमित पाटकर आसा हो थंय हांगा बसलेलो खंय ओल्ड गांव बसलेलो एका उपोशणाक बसलेलो. उपोशण हांव नकळो तो कसलो ड्रामा आनी कितें उपोशण आसलो तो. आतां तुमी पळयात तो बंगलो थंय वयर आसा. आतां खंय कितें आसा म्हणजे अशें लोकांक पिशान काडूं नाका. लोक सगळे शाणे आसा, लोकांक सगळ्यांक कळटा तुमी कितें नाटकां करता, कितें भाशणां करता आनी कित्याक लागून स्टेटमेंट करता. एक आपणाक खंय ना खंय परत हें स्टँड मेळटलो दुसऱ्यांचेर आमी हें करतले तसलें करचें न्हू. लोकांक लागून आवाज करा, लोकांक लागून आवाज करपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय. ही फोटिंगपणां करची न्हू. तुमकां समज आहलें जाल्यार तुमचो एलायन्स सारको स्ट्रॉंग रावतलो. तुमी उलयतले आहले आनी तुमी हें करतले तुमचें ना मरे. आनी हें पयलूय सांगलेलें जेन्ना हांव हांगा भितर सरलो तेन्नाय सांगलेलें तें उरता काय ना तें पळया तुमी म्हणून. आनी आयज तेंच जाल्लें आसा. सो ही नाटकां करूं नाका. तुमचो स्टँड सारको क्लियर धरा. तुमी स्टँड क्लियर कांय ना. तुमी नाटकां करता दिल्लीच्यान आनी तेणी सांगता आयज दिल्लीची जी ही ऑपोजिशन लिडर आसा ती येवन हांगा डिक्लेअर करता. म्हणल्यार डिक्टेटरशीप चालू म्हणजे थंयच्यान येवन डिक्लेअर करता. तुजे कडेन दम आसलो मरे तुवें डिक्लेअर करपाचें. तूं प्रेजिडेंट आसलो मरे तुवें डिक्लेअर. आमचें तशें कांय ना. आमी हांगाल्यान आमी डिक्लेअर करता. तुमी दिल्लीच्यान येता तुमचो कोण लिडर आनी तो डिक्लेअर करता की आमचो एलायन्स तुटलो म्हणून. मनोज डिक्लेअर करता तुमचे आमचो जो डिक्लेअर करपाक आतां हांव डिक्लेअर करता. सगळे डिक्लेअर करपाक शकता. आमी गोंयकार आमी गोंयानूच आसा. गोंयान आमचे कडेन आमी एकामेका कडेन उलोवन आमी डिक्लेअर करूंक शकता. तुमी ते दिल्लीच्यान हाडटा जावं ते काँग्रेस जावं ते बीजेपी. तुवें पळय काँग्रेसीचो तो पयर माणिकराव येयल्लो हांगा डिक्लेअर तो आनी कितें डिक्लेअर करपाक येयलो. बीजेपीचो आनी कोण येता सूद काय कोण तो येता आनी हांचो आतिशी येता केजरीवाल येतालो. म्हणजे
डिक्लेअर करपाक कोण दिल्ली म्हटल्यार तुमी म्हणटा कितें आयज थोडे व्हिडियोज येता की दिल्लीचे हांगा जागे खाता हे खाता ते खाता म्हणून आनी मागीर कितें करता दिल्लीचेच तुमचें डिक्लेरेशन करता. सो हें चिंतपाक जाय गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की चल्लां तरी कितें की गोंय सोंपोवपाक सोदता निसंडान करपाक सोदता गोंयचें हें लोकांनी चिंतपाक जाय.